Minister Subhash Desai credited the BJP for fulfilling the long-pending demand for the ST political reservation in Goa. He called the move a major achievement for the scheduled tribe community and stressed the need for effective leadership to ensure proper representation and justice. एसटी नोटिफिकेशन ही लॉंग पेंडिंग डिमांड आसा एसटी समाजाचो आणि तो मेळ्ळो. भारतीय जनता पार्टी पयलींसान एसटी रिजर्वेशन दिवपा खातीर किंवा जे पयलीं भारतीय म्हणजे एसटी फ्रॉम ओबीसींतल्यान आमचे गावडा वेळी कुणबी समाजाक 2003 भितर हाडले ते भारतीय जनता पार्टीनच हाडले आणि आयज परत एक फावटी तांचो डिमांड आसा तो फुलफील केल्लो आसा. हांव जरी आमदार सांगे मतदारसंघाचो आसलो जाल्यार आमी ते वेलकमच करतात, कारण जर एखादे वेळ ह्या समाजाचेर केन्नाय अन्याय जाता, इतर समाजाच्या एखादे वेळ उमेदवाराक आमदाराक ते समजना जाल्यार चड तांकां तें समजुपाक शकता. अपेक्षा आसा इतकीच की त्या पद्दतीन आमकां नेतृत्व मेळपाक जाय आनी ते नेतृत्वाक न्याय दिवपा सारके आमदार जावपाक जाय, जाणे करून सर्वांगीण विकास जावपाक भर पडटली. सो ओवरऑल ह्या डिसिजनाचे आमी वेलकम करतात. आमकां हें करतले. हांवें भारतीय जनता पार्टी मुख्यमंत्र्या कडेन उलयलें आसा की म्हजे जर खंय गरज लागतली जर जाय जाल्यार म्हाका तुमी खंय सांगता त्या जाग्याचेर तिकेट दिवपाचें तेजेर हांव लडोवपाक तयार आसा. जायना जर जाय जाल्यार संघटन कार्य आसा जावं बाकीचें कार्य आसा तातूंत भितर हांव वावून घेतलो, कारण हांव फक्त आमदार जावनच कितें तरी हें करतलें अशें कांय ना. देशाची सेवा करपाक जाय, पार्टीची सेवा करपाक जाय जाल्यार आमकां जी जबाबदारी पार्टी दिता ती पार्टी घेवन वतले. पूण म्हाका पूर्ण खात्री आसा की पार्टी खंय ना जाल्यार खंय आमकां एकोमोडेट करतली, जाणे करून हांवें म्हजे ज्या कारकिर्दीन भितर म्हज्या मिनिस्ट्री पसून दिली सांगे मतदारसंघ हो इतलो व्हडलो मतदारसंघ, त्या मतदारसंघातल्या शेवटच्या मनशा सुविधा पावोवपाचें म्हज्या कारकिर्दीन भितर हांवें काम केल्लें आसा. ते मागीर साळजिणी जावं, ते कल्ला जावं, काजू कट्टव जावं, काजूर जावं किंवा मानगाळ जावं किंवा तुडव जावं, वेर्ले जावं, ह्या भागांनी रस्ते नाशिल्ले, वीज नाशिल्ली, पाणी नाशिल्ली, ह्या भागांनी पावोवपाचो प्रयत्न पयले फावटी हांवें ग्रामीण भागा पसून केल्लो आसा. ह्या भागांतल्या खंयचोय असो वाडो मेळचो ना ज्या जाग्याचेर म्हजे 3 म्हयन्यांनी एक फावटी भेट जायना. ज्या दुर्गम भागां भितर फॉरेस्टा कडेन लॉडो पसून दिवन त्या भागांनी पावोवपा खातीर हांवें अनेक वेळा आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांचे वायटपण घेतले आशिल्ले, पूण ते वायटपण घेतला ते आमच्या गरिबांतल्या गरीब लोकांक आणि विखुरलेल्या लोकांक ह्या समाजाक न्याय दिवपा खातीर म्हजें संपूर्ण आयुश्य हांवें वेचलेलें आसा. सकाळ फुडें उठले नंतर म्हजी जी ओपीडी सुरू जाता ते रातचे 12-1 हांव हें करता. म्हजें काम करपाची पद्दती तशी आसा, कारण म्हजे जेवणाकय हांव केन्नाय काम घेतलो ना. म्हजें जेवणूय आसा तें डब्यान घेवन हांव गाडयेन प्रवास करता तेन्ना जेवण घेता. सकाळचो ब्रेकफास्ट जातलो किंवा रातचें जेवण हांव 12च्या पयलीं केन्नाय जेवलो ना, कारण 12-1 पर्यंत म्हज्या घरा कडेन आसा. म्हाका अपेक्षा आसा की येणारो जो कोण उमेदवार आसा ताणें त्या पद्दतीन काम केलें जर जायत लोकांचें कल्याण जातलें.